cielo, devoca cayon borat, la sali, sorris morata, canat sogliamo cielo, devoca cayon borat. प्रितीच्या बाबळीन आयज 60 वर्सां काजाराची बोत्तात राफायल आनी सेरेना आरावज हाका देवाक दिनवासूया ह्या 60 वर्सांच्या तांच्या लग्नीक जिविता पासत आनी तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद आमी मागुया. तेच परी आनीक 2 वेडिंग एनिवर्सरी आसा तांचे पासत मागुया. आर्मांदो आनी मर्लिन आल्मेदा, सेबेस्तियांव आनी जोनिता नोरोनिया हांकांय देवाच्या हातींत उबारुया आनी ह्या काजारी जोड्यांक आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. तेच परी तुमी तुमचो गरजो भरून भोक्तीपणी ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेयात. आमचो नवो पाप साहेब लेआव 14वो लिओ दे 14 ताचे पासत मागून ह्या मिसा भेटेंत आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, सोमी म्हजो गवली कांयच म्हाका उणें ना हें गीत 23व्या स्तोत्राच्या आदारान घडलेलें जायते पावटी आमी गायता. सोमी आमचो गवली आनी आमी जण एकलो ताच्यो अपुरबायेच्यो शेळयो. आयचो विशय असल्याच भावनांनी गुंतलेलो आसात. वचात, जेजू बऱ्या गवळीच्यो बऱ्यो शेळयो जायात. तर जेजू बऱ्या गवळीची खोलायेन वळख घेवन ताच्यो बऱ्यो शेळयो कश्यो जिवितांत वागूंक आनी कोरणांनी पोरगोटूंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां ह्या मिसांत मागुया. तशेंच आयज आमच्या दोन प्रांतांत आनी डायसिजन सेमिनारींक भेटयलेलो आयतार पालतांव. सालगांव, पिलेर्ने आनी रायतूरच्या सेमिनारींत जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकून पाद्री जावंक आपली आकारणी करतात त्या सेमिनारिस्टां खातीर आनी तांची आकारणी करूंक जबाबदारी आसलेल्या यादनिकां आनी हेरा भावा भयणी पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी ह्या वेळार आमचें पातक करकून दूख धरून रडून सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबणींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आंतणां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko, somia kakutko, Misa kakutko, Misa kakutko, somia Mój mandewak usogi, arisha kita charisha sosagi, sorvesko radeva sorgi charaya, sorgurvi dardeva mapa, ami tuka namaskar kortam, ami tuka inasam, tuja turvoj mova pason, ami tuka vakar
बापाचे मागणे ऐकून घे, कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे व्हडलेंचे येशू क्रिस्ता, एकलोसू दोमीक, एकलोसू इस्रोन, एकलोसू मोरनेसून. प्रार्थुया. देवा, आमच्या अमोर बापा, तुझ्या नांवान सासणाच्या जिविताशी आमकां चलोवन व्हरूंक जेजूक तुवें तुज्या शेळयांचो घोवळी करून धाडलोय. ह्या शेवळ्याच्या हिंडान सर मनशां एकठांय जावची आनी सासणाचें जिवीत सुबामपणान तांकां मेळचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलाय. तर समेस्त मनशाक ह्या बऱ्या घोवळ्याच्या हिंडान भितर सरूंक, ताचो ताळो आयकून ताचे फाटल्यान वचूंक आनी जिविताचे जरीशी पावूंक करपा दी म्हूण आमी मागतां. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेर्गा जावन फुडें वचून पावलू आनी ताचे पिसिडियेचे अंत्योकीन पावले आनी सोनवारा दिसा देवस्थानान भितर सरून थंय बसले. सभा सोमतोच जायते जुदेव आनी देवाक बोसपी नवशीस पावलू आनी बार्नाबासा फाटल्यान गेले आनी तांचे कोडे उलोवन पावलून आनी बार्नाबासान देवाच्या देण्यांक तीर रावंक तांकां धीर दिलो. दुसऱ्या सोनवारा ओगलें उणें आख्खें शार देवाचे उतर आयकूंक एकठांय जाले. इतली उरपोंच पळोवन जुदेव लोक नाटकायेन बोल्लो आनी निंदा करून पावलू सांगतालो ताचेर आडवे तिडवें उलोवंक लागलो. तेन्ना पावलून आनी बार्नाबासान काळजीदारपणान म्हणलें, देवाचें उतर आमी पयलें तुमकां परगोट करूंक जाय आसलें, पूण तुमी तें मानून घेनात देखून आनी सासणाचें जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण तुमीच निवाडो घेतात देखून आतां आमी विदेशांच्या वाटेन चल्ल्या. कित्याक अशें आमकां सर्वेस्परान फरमायलां, प्रितुमेच्या शिमा पर्यान तुवें तारण पावोवचे खातीर राष्ट्रांचो उजवाड हांवें तुका नेमला. हें आयकून विदेशी कुशाल जालीं आनी देवाच्या उतराक तांणी मान आनी सासणाच्या जिवीत जोडूंक आदी फुडें नेमलोली आसली तितल्यांनी बावाड दवरलो. हे पोरी देवाचें उतर सगळ्या गांवांनी शिपडटालें, पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी उंच कुलीच्या बायलांक आनी शारांतल्या फुडाऱ्यांक उचांबळ केली आनी पावलूक आनी बार्नाबासाक पिडापीड दिवंक आनी आपल्या प्रांतांतल्यान भायर घालूंक हुस्कायली. देखून ते जुदेवांचेर आड आपल्या पांयांचो दुल्लो फाफडून इकोन्येक गेले, पूण शीस कुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान बोल्ले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब गावून जातलो, ताची पर्जा आमी, ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो आमी. ताची पर्जा आमी, ताच्या हिणांतल्यो शेळयो आमी. आनीक पावटी गावया. ताची पर्जा आमी, ताच्या हिणांतल्यो शेळयो आमी.
सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोडगितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब: ताची पोरच्यांनी ताच्या हिणांतल्यो शेळयो आमी. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा समेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब: ताची पोरच्यांनी ताच्या हिणांतल्यो शेळयो आमी. तो गोवली आमी ताच्यो शेल्यो, मोयपासान चोरोवन सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या, तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. जबाब: ताची पोरच्यांनी ताच्या हिणांतल्यो शेळयो आमी. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माये मोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिणकेचे पिणकेक तो विस्वाशी. जबाब: ताची पोरच्यांनी ताच्या हिणांतल्यो शेळयो आमी. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जुवांवान कोणाच्यानूच मेजूंक नजत असली एक बोव व्हड लोकांची उरपोस पळयली. सगळ्या देशाचो, कुळांचो, पोरजांचो आनी भासांचो लोक धवी आंगवस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिंवासनां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. जाणटेल्या एकल्यान म्हाका म्हणलें, हो लोक निश्ठूर दुमाळ्यांतलो सोलामुती पावलो. तांणी आपली आंगवस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यात आनी धवी केल्या. ह्या पासत ती देवाच्या सिंहासना मुखार आसात आनी ताच्या मंदिरांत दीस आनी रात ताची सेवा करतात. सिंहासनार बसला तो आपल्या आसरा खाल तांकां सांबाळटलो. तांकां आनी केन्नाच तान भूक लागची ना, न्हय म्हूण उणें आनी कडक गरमी पर्यान लागची ना. कित्याक सिंहासनाच्या माजार आसा तो मेंढरो तांचो राखणो जातलो आनी तो तांकां जिव्या उदकाच्या जोरी सरशी व्हरतलो आनी देवा ताचे दोळ्यांतलीं सगळीं दुकां पुसून काडटलो. देवाचें उतरें. देवाचे ओडुकार. सगळीं उबी रावन आमी उद्गाराचें गायन गावया. B10 पान 27, B10 पेज 27. आमी 7वो श्लोक गावचो. Soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran. Devace utorai kodati. Guardati Isumagi. Soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran, soy sorvesmoran. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो. तुमचे सव्यासो. जुवांवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
जेजून म्हणलें, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणांची जिवीत दितां, ती कदींच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यांत, तो सगळ्यां परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाव एकूच. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी दुनिया तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबीनो, पास्कांचो चवथो आयतार सदांच बऱ्या गवळ्याचो आयतार आमी म्हणटा. कित्याक ह्या आयताराक आमी जुवांचो 10वो आबेस्वोर, द 10th chapter ऑफ जॉन वाचता, नियाळटा, सेवाधर्माक घेता आनी ह्या आबेस्वरांत जेजू उद्गारता, हांव बरो गवळी. इन दीस चॅप्टर Jesus exclaims or proclaims, I am the good shepherd. ह्या पासत हो आयतार बऱ्या गवळ्याचो आयतार. जेन्ना जेजून म्हणलें हांव बरो गवळी, जुदे विठेली शी चल तांकां, तूं आनी बरो गवळी, कित्याक हें गवळी कितें. तुवें म्हणून जातालें, जेजून म्हणून जातालें, हांव बरो याज्ञीक, हांव बरो प्रवादी, हांव बरो राजा. कित्याक हे सगळे मानादीक जागे, मानादीक पदां, मानादीक उदे, दीज वे titles of great respect. पूण गवळी of all things shepherd were the dirtiest people category of people म्हणटा ते भाशेन, who were ostracized, driven out to the outer limits of the village or city. कोणाक गवळी नाका आहली, इतले तांकां ईट येताली. They were like animals and animals were like them. There was no difference between a shepherd and the sheep म्हणटा ते भाशेन इतले. पूण जेजू हांव बरो गवळी म्हणटा, कितली म्हूण खुशाल जाल्ली ना जायत हीं जातीची वर्गां. हे वर्गाची मनशां, हे गवळे आहा ते कितले खुशाल जाले नात. जेजून आमकां म्हणलां हांव बरो गवळी न्हू. जेजू याज्ञीक, जेजू राय, जेजू प्रवादी, पूण जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी. कित्याक हे गरीब सारके भायर आयलोले आसलेले एक मुख्य पॉयंट म्हणटा तो, दे वे पीपल हू वे पावरलेस. पदवी नासतले, गरिबांक पदवी आसता, सारकी भायर आयलोले आहा तांकां पदवी आहा, तांकां तरी पदवी आसलो कोण बरयतालो तांकां. If they had power, who would have driven them out from the village? Who would have ostracized them? Who would have excluded them? पावर आहल्यार तो कोण बारायना, तांकां पावर ना म्हूण, पदवी ना म्हूण तांकां सार भायर धांवडायले. प्रतीच्या भावना आयज जेजून पदवी दिली तांकां. शुभ वर्तमानाची लायन बरीच, वळ बरीच, वाक्य, सेंटेन्स इज व्हेरी गुड. म्हजी शेळयो म्हजो ताळो आयकतात आनी म्हाका वळखतात. माय शीप लिसन टू माय वॉयस अँड दे नो मी. वय मोगान आयकतात आनी जाय ती भिरांतीनूय आयकतात. एग्जाम्पल वील मेक दीस व्हेरी क्लियर. घरांत पदवी कोणाची? बापायची. आवयक पदवी आहा. आमगे संस्कृती अशी, आ कल्चर इज सच, बापायक पदवी. आवय कितली मोगाळ जावं, दोयाळ जावं, भुरगीं एर वांगडी सोड, भुरगीं जिंचे ती इतलो मोग, शी शावर्स हर लव एंड अफेक्शन सो मच. आयकोताय. देखीक एक एग्जाम्पल. आवयन तरी सांगलें, बाबा तुगे जोतें वो मोचे जाग्यार दवर, पुट इट इन द शू रॅक. कोण घाता? आवय दीसभर सांगता सांगता सांगता, ओंजोता ओंजोता ओंजोता, जांकोता जांकोता. केसोय भुरगें गायना भितर. पाय येता एक दायजा, पुट इट इन द शू रॅक घातात. भुरगें न्हय फुकत आपणाले शेजऱ्याचे जोती घालून वयता सगळ्यांक. एक देंगस गायल्या पुरो. ही पदवी बापायली न्हू. ही पदवी आवय तूं मोगान सांगलें, शाण्या बाबा साखरे 2 किलां धोबालो साखरेचो, तो लोकूच लायलो. आवयन गायलें ना. बापायन एक सांगलें हरान, पुट इट इन द शू रॅक. हाक्कून गेली हो वस्तू. हें मुकळें जालां. मस्ती आहा धाकटें आसा, आमी कितू सांगता. डॅडीन एक हरायन सांगलें, रोकडें केलें. दीस इज ह्युमन नेचर. कित्याक डॅडीको पदवी आहा, फादर हॅज पावर. आनी ही बापायची पदवी 3 वस्तू करूंक आपल्या भुरग्यां सगळ्यान कुटुंबा
वांगडा जाय. पयले सुवाते तांकां डिसिप्लीन दिवंक, शिस्त दिवंक, दुसरे सुवाते तांकां देख दिवंक, आनी तिसरे सुवाते तांकां बागयोंत करूंक. आयज दुर्दैवान जायते बापूय कोत्तात. बट अनफॉर्च्युनेटली, दुर्दैवान कित्याक म्हणटा अनफॉर्च्युनेटली, जायते पाटी व्हड आडकोड भुरग्यांक शिस्तीर घालूंक, भुरग्यांक देख दिवंक, भुरग्यांक बागयोंत करूंक म्हणटाय ती आवय. Mother sometimes is the biggest obstacle to discipline a child, to teach him good manners and to teach him holiness. बापूय फाटी पडटा. कितले बापूय म्हाका सांगताय, फादर आमी सांगताय आमगे चेड्यांक आनी चेडवांक, आम टेकिंग चिल्ड्रन टुगेदर, कित्याक फकत चेडे कित्याक चेडवांय, तांकांय बापायक तांकां डिसिप्लीन करपा हें सांगताय. पूण आवय जायती पाटी हें कोता. खालींच हांव एक मिसा गेला, हांवें म्हळें तुगे चेड खूंय, चेड सांगता आपूण ओटर वचला, तूं कोण न्हू तूं म्हाका सांगो. हांवें म्हण ताका मुज बरें हाड, हांव ताका कावन्सिलींग कोता. हांव पयलीं मांयक कर म्हणून आलो, मांय ताका सपोर्ट कोता. गोडे मांयगे अफेक्शन, मुगे बाबुलो, मुगे हे कुसव्यान तो जल्मलो बाबुलो आनी बाबुली हें बाबा बेबी जल्मलो, मांयगे अफेक्शन. पूण उगडास तर आवय, हांव सगळ्या आवयांक सांगता, कोराय अफेक्शन, कोराय मोग तुमगे भुरग्यांचो, तुमगे कुसव्यांचान जल्मल्या भुरग्यांचो. पूण उगडास तरात ह्या कुसव्यान तें रचूंक देवाचो आशिर्वाद एका बापाय परी येयला. For the child to be conceived here, God's blessing has come to our father. बापायच वरवीं तुम आवय जाच्या पावल्याय. आंज बोड गाब्रियल येवना, आंज बोड मिंगेल येवना, आंज बोड राफायल येवना. ते गाब्रियल येयलो तो फकत सायबीण मायक, आनी सायबीण मायक तुम रावना काय ना, बापायची गरज ना, आमकां आंज बोड येतलो ना, तो फकत सायबीण मायकूच. प्रितीच्या बाबडींचो बापायक आडाय नाकाय, बापायक आदार दियाय. जायत्यो आवयो टू बी फेर आवयो कोताय, पण बापूय जायते पावटी आडायताय. आनी भुरगीं बापायच्या वाटेन ओडटाय, कित्याक बापाय सगळे वस्तीत न्हू. बापाय इज ATM कार्ड भुरग्यांले, ऑल टायम मनी. मामी ओली केरकेरा सावन, बाबा एश कोनाका तेश कोनाका, बट पापा इज ATM, ऑल टायम मनी, ATM कार्ड. हेंवूय बापायचेंचें, यू कॅनॉट बी ऑल टायम मनी, ATM कार्ड जायनाका. ऑटोमेटेड टेलर मशीन तें, पूण टू for my sermon purpose I've given a new meaning. All time money zainaka. All time disciplinarian time. All time good mannered person za. All time holy person za. Heं गोचेचें. प्रितीच्या बाबीनो, पवित्र सोबे कोडे पदवी आहा. पदवी आनी पदवी हांवें आनी तुवें दिल ना पवित्र सोबेक. This power has come from Christ himself. ताका तो पिलाता म्हणटा, ही पदवी तुगे कडल्यान न्हू, ओ हे मनशान दिल म्हूण सोना जी म्हाका सार मार म्हणटाय. ही वयरतान येयल्या आनी वयरतान तर येवना कांय न्हू म्हजे मुखार. यू वूड बी नथींग, बट सिन्स इट हॅज कम फ्रॉम अबाव, यू आर समथींग टू स्टँड एंड क्वेश्चन बिफोर मी. प्रितीच्या बाबडीनो, पवित्र सोबेक पदवी आहा. आयज पवित्र सोबेक पदवी आहा म्हळ्यार कितल्या जाणांक कितलो राग येता. मिडियाचे चोय, द चर्च इज लायक ब्लॅकंड. लोक तेचे सार काळे पेंट माताय. चर्ची कित्याक जाय पदवी? वाय डज द चर्च नीड पावर? चर्च नीड्स पावर. चर्चीन पदवी घेश न्हू, पवित्र सोबेन पदवी घेश न्हू, चर्च शूड नॉट टेक पावर. देन वाय डीड द डेवल आस्क फॉर पावर? खबर आहा न्हू तुमकां, आमगे इगोज सामी गेली भेटयल्या. हें खबर आहा, मागणें लेयाव 13व्यान पोप लिओ द 13 जेन्ना तें मागणें बरोवन कित्याक बरोवन? वॉट वॉज द बॅकग्रावंड? बॅकग्रावंड वॉज ही हर्ड द कॉन्वर्सेशन बिटवीन द लॉर्ड एंड द सेटन. सोम्या आनी सैतना मदें चलतलो वार्तालाप, डायलॉग, संवाद ताणें आयकलें. आनी सैतनान म्हळें, आय वॉन्ट टू डिस्ट्रॉय युअर चर्च. Jesus said, go ahead, who has stopped you? You are free. Do whatever you want, destroy the church, go ahead. He said, I cannot destroy, I want power. म्हाका पदवी दी, तुगे इगोज हांव काबार करूं सोदतां, मोडून फोडून निसंटोन करून. जेजू म्हळें, वच कर, कोण आडायलें तुका? जाय तें कर, चोया तुका डिस्ट्रॉय करून जात जाल्यार. तेणें म्हणून मुको जायना, म्हाका पदवी दी. तेणें म्हणून म्हाका मोग दी. मोग दी म्हणून ना, तूं इतलो मोगार न्हू, हांवूय मोगार जाता, म्हाका मोग दी. तेण म्हणून ना म्हाका काकलोत दी. तेण म्हणून ना तुवें सगळ्या लोकांक सेवा केल्या, मिलाग्र केल्या, म्हाकाय सेवे मोन दी. पूण तेणें पदवी मागिली. पदवी इज इम्पॉर्टंट. जेन्ना बऱ्या गवड्याचो नियाळ येता आनी बरो गवड्या मुटाय न्हय, फकत आयज तेज आयतार येयलें म्हणून अशें आमी नियाळ करतना काकलोत, मसी, काकलोत, mercy, मोग, सेवा. Yeah, this is one aspect, but the other aspect also is
देर इज पावर फॉर अ शेपर्ड. पावर आहा तेज्याती. ऑथॉरिटी विदाउट पावर इज नथिंग. देरफॉर द डेवल रियलायज्ड इट. सेटन रियलायज. ताणें म्हळें म्हाका पदवी दी. आनी देवान ताका एक थेंबी बोर पदवी दिली. थेंबी, वन ड्रॉप ऑफ power. If Satan could accomplish so much, imagine 1 kilo of power दिलो जाल्यार कितें कोतालो न्हू. ताका लागून पदवी गरजेची. आयज पदवेक लागून पळयत सुबेक जायत सोंसूं पडटा. पीपल डोंट वॉन्ट हर power, but power is not given by you and me. I'm repeating again. हांवें तुवें ती पदवी दिली ना. ही पदवी दिल्या देवान दिली ती एक. देवान आमकां चलोवंक मार्गार. इट इज नॉट इजी. आमी संतोसता वेनिसडे आमी संतोसूंक लागले. वी हॅव बीन हॅपी, वी आर जॉयफूल फ्रॉम वेनिसडे. आमकां नये पाप साहेब मेळ्ळो. लेआव 14वो, लिओ दी 14th न्हू. लिओ दी 14th. लिओ द ग्रेट आहलो तेदो नांव. व्हडलो लिओ द ग्रेट. पयलो फर्स्ट पोप who took the title, Pope Leo the First, was called great. कित्या म्हणटाली ताका व्हरतो. ताणें सर पदवेच्यो वस्त केल्यो. आनी एक पदवेची वस्त केली म्हणून ताणें एक बूक बरयलो. म्हणजे ताका शिकोवण ताणें दिली. विथ दॅट ही डिफायन्ड जेजू कोण. जेजू देव एज वेल एज जेजू मनीस. थोडे झगडटाले, ना ना जेजू फकत देव, जेजू फकत मनीसूच. ना ना ना, जीसस इज बोथ गॉड एज वेल एज मॅन. ही हॅज टू नेचर्स. दोन सोयम, देवीक सोम, मनशाळीक सोयम. हें ताणें ही तरी पदवी नासलो तो दिना आसलेलो. पूण पदवेन ताणें केलें. कित्याक इतल्या सगल्यांक चलोवंक यू नीड सम अमावंट ऑफ पावर. सम अमावंट ऑफ पावर. ताका लागून मागुया. पदवी तरी इम्पॉर्टंट न्हू. चर्चीको तुमी पदवी नाका. डेवल चड तुमी आयकपा ना. स्पिरिच्युअल आसूं जाय. सो वचूं म्हण. संवसारांचो आज पदवे लागत कितली म्हूण झगडीं. फामिलीन तूं चोय आय बायल येवन सांगता फादर आम कांय ना, आम कांय ना. फकत घोवाकू, फकत दादल्यांकू आमचें कितें. आयज इन द नेम ऑफ रायट्स वी आर फायटींग. वय रायट्स जाय बरें जिवीत जियोवपाक. पूण जायते पावटी रायट्स इज जस्ट एन एक्सक्यूज. आम पदवी जाय. हे दादल्यान आमकां सतायला इतले आमकां पदवी दी. आतां आमी तांकां सतावपा लागतलीं. हें जायते पडटा. पळयत बीन जायते पावटी सिनोडल बिरांत इच पाद्रीन आम सतायल्याय, माद्रीन आम सतायल्याय, बिस्मान आम सतायल्या. आतां आमच्या हातीन पदवी दी. मागीर चोय आमी कितें कोन्न हेंची बार ब्रेस्तार आनी तेर सुकरार करतात. सिनोड इज नॉट मेंट फॉर दॅट. चर्च वॉज सिनोडल फ्रॉम द वेरी बिगिनींग. शी न्यू. बट देर वे सम पावर मेनिएक्स. जायते पावटी पावर तोकले वयता. पीस जाताय. पदवेचे पीस जाताय. ते दोन वायट जाता. पदवी वायट न्हू. तूं कितें कोन्न वापरता. आनी पवित्र सभेन वापरल्या देवाचे महिमे पासत आनी मनशाच्या भाग्यवंतपणा पासत. जेन्ना नवो पाप साहेब येयला लेआव 14वान जायते ताचें वाचता. ताणें एक टायटल गेला. हो टायटल आदीं आसलेलो. आदींचोच आसलेलो. पीप पीप लिओ दी 14th रोमन न्युमेरिकल. आनी पी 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 म्हणून कितें पास्तोर पास्तोरूम म्हणजे शेपर्ड्स ऑफ शेपर्ड. शेपर्ड ऑफ द शेपर्ड्स म्हणटाय ते भशेन. पापेरूम आसलोलें फादर ऑफ द पुअर. सर्वूम सर्वोरूम आसलोलें सर्वंट ऑफ द सर्वंट्स. आतां हो टायटल घेता पास्तोर पास्तोरूम शेपर्ड ऑफ द शेपर्ड्स. मागुया तेश पासत. सोंपें न्हू. सगळीं लोक आतां बरें वयताय. ने आहा न्हू. मातशे 2-3 म्हयने जावन दी. जेन्ना शायन गोज सगळीं ताका क्रिटिसायज करूंक पयलीं आसतलीं. मागुया तेश पळय तो थीर रावल्या पर म्हूण. आपणागे पदवेन सगळ्यांक शिकयल्या पर म्हूण. बिकॉज दीस मॅटर इज नॉट अ जोक. इट कन्सर्न्स द साल्वेशन ऑफ जोक. हो हेड न्हू सगळो चलत तो. हो चलत तो हेड न्हू. खंय जावन आसा आत्म्यांचे सडवणीची वस्त. इल्ली पदवी जाय. इल्ली न्हू. जायती पदवी जाय. जायते आज आमी जायते पाट आज म्हणटाय इफेर्नाची बिरांत गेली. इफेर्ना बिरांत आसलो म्हूण जायतीं जाण भाग्यवन जिवन पावलीं. बिकॉज देर वॉज फियर ऑफ हेल many lived a good holy life. Good holy life brought the necessary changes. It improved their life. आज बिरांत गेली. मोग आहा चड आहा मोग. इस्पा भायर आहा मोग. कोणाक द्यागे पडोना. भाग्यवंतपणाक कांय पडोना. सुजमया आनी गवळ्याचोच आदार आमकां मागुया.
उबी रावया. ह्या वेळार आमचो बाबा चारुया. सत मानतान देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीन संभलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस प्रतकाल ताणें कोस सोंसले, ताका उसात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताणें जिवी आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू बोऱ्या गोंवल्याची देख घेवन आपल्या हातान घातले पोजेक देवाच्या उतराची स्फूर्ती घेवन आपल्या सेवेचे फुडारीकपणा वरवीं नीत मार्गान ताका चलूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काबूत कर. आमचो देश कारभार चलयतल्या आमच्या भारताच्या आनी एक खास तरेन आमच्या गोंयच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेल्या नागरिकाची आनी तशेंच जमनीची दोतोरेची आनी तातूंत आसतल्या गिरेस्तकायेची फावो ती जतनाय घेवंक जबाबदारेन आपलीं पावलां मारूंक ताका केरीत उजवाड आनी कृपा मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काबूत कर. आमच्या आकारणेच्या घरांनी पाद्री जावंक आकारणी घेतोल्यांनी आनी ताची आकारणी कोत्तोल्यांनी जेजू बऱ्या गोंवल्याची देख घेवन आयच्या काळाक फावो तसले यादनीक तयार करूंक वावरूंक आनी आकारणी घेतोल्यांनी जेजूची काळजां सारकें यादनीक जावं तोकोस घेवन पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काबूत कर. आमी गोवल्या शेल्यांनी हाताक हात दिवन पवित्र सोबेचो वावर एकचारान आनी सोहाली बागीपणान फुडें व्हरूंक आनी हे वरवीं परिशोतीक मोन आपणावंक पावलां मारूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काबूत कर. बापा आमी उचललेले मागणेंतून तुवें आयकून घेन आंकवार मरेचे विनोदीन तुजो शुभ आशिर्वाद आमचेर सगल्यांचेर घाले मागता तुज्या पुता आमचे सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. भेटून आमी गायन गावुया. सीदा बाबा भयणी बापाक भेटोवंक पान 30 आनी 2, C10 पेज 32. बाबा भयणी बापाक भेटोवंक भांगार नाका रुपे नाका, आपल्या काळजा सोबे कुपूर जेजू तुझे गाडी स्वाका. आजच्या दिसा आख्खी जिणेंत देवा खुशी करीस लेगून, मोगाल मेंगोल जिवी सोडून जेजू तुझे गाडी स्वाका. जेजू म्हाका तुझें निदान सगळेंच मोजें बाबा मोगाल. जेजू
pionieru Gorostanga kushimatu Pionie tuzo nowo boiso Vegri Deva deri Guri chelu mora chelu Aki chivita Prabhu Jesu tuka magamitu उबे रावया मोच्या बाबळीनं मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जाव म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या सभेच्या देवा सविस्पूर्ण मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या बापा पासखांच्या समारंभा वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष करीत आसूं आमचे खातीर मेल्ल्यान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पासखांचो योद्न तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या वसोक्त स्वयंबात नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोषाक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बरुया आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळे आमी तुका वाखाणूक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वरत्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकांचो लांब युग संपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपुर्णायक पावलो देखून पासकांच्या संसाच्या नदार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सद दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नावी येता ताकाचो उसर्गी तुका सोय सोय असल्या दिनवाशी काळजान बोदळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता ती तिका तूं राख आनी चलय आख्खे पृथ्वीचे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या चाकरा लेआवन 14व्या आमच्या पाप साहेबा पासत कार्दियाल फिलिप नेरी फेर्रा आमच्या आर्सबिस्मा पासत सिमियांव आमच्या औशलेर बिस्मा आनी धर्मतांनी परगटलेलो तोच खरो बाबाट सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत सर्वेस्परा तुज्या चाकरान चाकोनी खातीर आमची मागणी आयकून घे ओगेपणी तुमच्यो गरजो ह्या वेळार बापा मुखार घालात तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो बाबार्थ आनी आमची भोक्ती तूं वळखताय सासणांच्या जिव्यान कोऱ्या देवा तुका वाखाणूक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग कोत्ता तांचे खातीर सवस्त्यान तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता अख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सोम्यान देवाचे सदांच आंकवार माई मारेक भोक्तीन वंदिता तेच परी तिच्या पोतीक भाग्योन जुजेक तशेंच भाग्योन पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे आनी ह्या तुज्या धर्मतांक आनी रोगसाक्षांक आनी समेज तुज्या भाग्योंतांक आमी वंदिता तांच्या पुण्य आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मणयाऱ्यांच्यान सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी सासणांचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलेल्या मोदेन दयेन आमकां घे सर्वेस्पराय देण्यांचे प्रोत्साहन जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं मानून घे ही खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत दिमी घालुया
कोश्ट मरण सोच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, तुका आपल्या सरपदवीदार बापाक स्वर्गार दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नवे आनी सासणीक कर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नवें येतलो. बापा, आमी तुजे मुण्याऱ्यान तुजी पोरजां, तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मनाचो पुनर्जिवनपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी तुवें दिल्ल्यान जायत्या देण्यांतली मैबेवन देवा आमी तुका समर्पता. ही निर्मळ बोली, पवित्र आनी सुपूण बोली, हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स. हांचे तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवंत चाकरा बेलाची देणी, भावार्थ्यांच्या बापा अब्रामाचो योद आनी तुज्या याज्ञिका मेल्की सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हेंय बलिदान तुका मानो. सर पदवेदार बापाचो दूत हें बलिदान स्वर्गात तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी कालतेपणी मागता. अशें वेदी वयलीन तुज्या पुताची बोपवित कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर. सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकूत कर. भावाताची मोर आसून ती आमच्या आदीन गेल्यांत आनी विसवांत आसात. ओगेपणी सगल्या मेल्ल्यां पासत मागात, उदी करून पुर्गोतरींतल्या आत्म्यां पासत. तांकां आनी क्रिस्तांताय मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड, सूख आनी शांती मेळूं. आनी आमा पातक्यांक तुज्या अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळयोव नाका, पूण आमची पातकां बोगोस. आनी जुआंव, इस्तेव, मातायास, बानाबास, पेरपेत, आगाता, लुसी, आग्नीस, सेसील, अनास्तास ह्या तुज्या धर्मतांच्यान रोग साक्षांच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन तूं सर्वेस्परा ह्यो सोर बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान बोत्ताय, पवित्र कोत्ताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमच्या सडवंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोटारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनां. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बाबाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळचो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले सासराचे पाप कटली आमची काकूत कोर.
देवाची शिले संवसाराचे पाप कटली आमची काकुतको देवाची शिले संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोमया तुवें आमचें भितर म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या गाडजांची उदाना गायन गावया. तुजेच पाडल्यान येता हांव जेजू. D40 पान 70 D42 पेज 71. तुझेच वाटल्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोडटा जेजू आमच्या गुड्या. तुझेच वाटल्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोडटा जेजू आमच्या गुड्या. जिविताच्या मुक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासान मरणांतल्या चुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाधिकार. मरणांतल्या चुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाधिकार. तुझेच वाटल्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोडटा जेजू आमच्या गोड्या. तुझेच वाटल्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोडटा जेजू आमच्या गोड्या. कोरोना जात दोंगरा सोड्या जेजू आमची शुभार दिता आमचे निर्मळ सोकुडी जेजू आमचे जिवीत आसली आमचे निर्मळ सोकुडी जेजू आमचे जिवीत आसली. तुझेच वाट्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोडटा जेजू आमच्या गुड्या. तुझेच वाटल्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोडटा जेजू आमच्या गुड्या. ताचो एकूट पोट्टा तुटून जेजू नव्यान करता बांदू तांच्या काळजांत तुमचा मोडाय जेजू हाडटा शांती संस्कार. तांच्या काळजांत तुमचा मोडाय जेजू हाडटा शांती संस्कार. तुझेच वाटल्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोडटा जेजू
प्रार्थुया कोण वाळ्या बापा आमच्या जण एकल्याच्या नांवान जेजून आमकां आपयलीं देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकूंक आमकां मेळ्ळा. ताच्या रोगतान आमचीं पातकां धुवन गेलीं आनी पातकाक मेल्लीं आमी प्रमाणीकपणान जिवचे खातीर आपल्या मासा रोगतान ताणें आमकां पोसलीं. ह्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासतांव आनी घरा वचूनय ताच्या ताळ्याक कान दिवंक आनी प्रमाणीकपणान जिवन आमची दिनवासनी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बसुया. गेल्ल्या आयताराक आमचें धर्मदान जालां 70,000 रुपया 75,000. दुसरें कलेक्शन जालां 25,000 25,000. बुधवारा दीस जालां 7,500 7,500. पयल्या शुक्राराक जालां 14,000 14,000. वाड्या वाड्यांनी फेस्तां हुर्साचीं फेस्तां जाल्यान थंय कलेक्शन केलां तांणी हाडून दिल्यान. कालूय जायतीं जाल्यान जाणें कोणें हाडून दिवंक नात तांणी ऑफिसांत फाल्यां हाडून दिवचीं. आमाराल वाड्यान 10,700. नागाळी वाड्यान 7,650 रुपया. कार्दोज वाड्यान 5,800 रुपया. पोस्त्रें बाटात 9,160 रुपया आनी प्याले मोराद 7,850 रुपया. आयज बऱ्या गवळ्याचो आयतार गूड शेपर्ड संडे. हें जें कलेक्शन तुमी दिलां तें आमी आमच्या सिमनारी पासत धाडटले हांव. जावं सालिगांवचें सिमनार जावं रायतूरचें सिमनार आनी एक इन्स्टिट्यूट आसा पास्टल इन्स्टिट्यूट जंय आमचे डिकन आमकां तरी येताले ते तांची सिमनारिस्तांची आकारणी जाता तयारी जाता. तांकां आदाराची दुडवांच्या आदाराची गरज आनी मागण्यांची गरज. SSPP वांगडी इगोर्जेच्या दारा भायर आसात. गांवच्या दुबळ्यां खातीर बॉक्सांक घेवन आसात आदार दिवचो. आयज सांजे व्हडलें बाट वान कुर्साच्या फेस्ताक लागून लादीन जातोच 8:30 वाजता तांणी पिक्चर दवरलां मुवी दवरलां. केस्तांव देखून फुसांव कोणें खुशी तांणी वचून पळोवचें. सुमारा दीस मायचे 12 सांजे 5:15 वाजता तेच उपरांत कॅरिझमॅटीक प्रेयर ग्रुपाची जमात वांटो घेयात. उपकार करून वांटो घेयात कित्याक थोडीं आसताय. हिलिंग सर्वीस दवरली एक पाद्री येयला म्हळ्यार आयज हिलिंग सर्विसान आख्खी इगोर्ज पोता. ते दीस घोसघोश्या पास तुमपणा ते दीस गरमी जातें कोणापणा पूण सर आख्खी इगोर्ज बोता. एक वर पयलीं पूण हें मागण्या जम्या देव फकत हिलिंग दी तेन्ना जाय तुमकां. हेरूय दिसां येयाय न्हू. हिंगा चलता ह्यो रिती आहात. मांडे चलता जायत जाण जाता तुम रेतीर कित्याक हांव म्हणटा मांडे आहा न्हू. कॅरिझमॅटीक प्रेयर टायम इज ऑन मांडे. येयात आनी करात मागणें. मायाचे 13वेर पोसरें बाट क्रॉस फिस्ट सकाळीं 10:30 वाजता थिंगा नोटीस बोर्डाचेर मीस सांग घातलें. ते सांग थिंग ताणें मिस्टेक केल्या 6:30. सो वेन यू सी द नोटीस बोर्ड बी केअरफूल. इट इज 10:30 नॉट 6:30 इन द इवनिंग. आनी तो दीस मायाचो 13वे फातिमा सायबीणीच्या दिसण्याचो उगडास. सो आमचे परंपरे प्रमाणे 6:30 वाजतांच्या मिसार कारंजाल्यांची भाव भयणां येतलीं तीं मीस संभ्रमतलीं वांटो घेतलीं आनी मागीर सायबीण मानान पुरसां काडून तीं व्हरतलीं. सांजे 5 वाजता पेरपेत सुकर सायबीणीचें कपेल आहा दोना पावल थंय मीस जातलें. थंय तान पुरसां काडून आमी परतून येतले. भक्तीपणान येवया बरे भाशेन पुरसांव करया. तेसाचें कोंत हाडात. तेस करीत येताय आमी बोटान आमी तेस मेजनाय. तेर्साचें कोंत हाडात बरे भाशेन येयात. आनी मागीर ह्या इगोर्जेन भितर लादीन आसलें. लादीन तेस पुरसांव मीस भक्तीन घालया. हांव ड्रेस कोडूय उगडास कोत्ता. गरम जाय जाता पूण बरे भाशेन रेस्पेदान न्हेसोन येयात. देवा अपमान कोनाकाय सायबणी अपमान कोनाकाय. जायत मागताय हुंच तोंडान मागताय अपमान कोनू. वेन यू आर डिसरिस्पेक्ट बाय वीच माउथ यू आर आस्किंग फॉर बेनिफिट्स फॉर ग्रेसीस एंड फेवर्स. हें घडये उतर हर जायत पूण चिंतात. इफ यू आर इन्सल्टींग मदर मेरी ते एक बऱ्यान कितें येताय कितें मागोंकू चिंतात. मायाचे 14वेर आनी 15वेर नमशेन सांत आंतोनीच्या कपलांत रुपया उत्सवाच्या निमतान ओत्मीक तयारी. देवाचें बरेपण सदांच ओळखून घेवया. सगल्यांनी वांटो घेवंक मागता. माय म्हयन्यान 4 आयताराक सांजे मीस आसतलें. उपकार करून एकामेकाक सांगात आनी कोणाक जाय तेणें येवन वांटो घेयात. चॅस कोर्स आसा. गेम ऑफ चॅस कोर्स चलता क्लब काज दे पो हॉलांत सकाळीं 10:30 वाजता. कोणाक खुशी ताणें वेचें. आतां आमचें नवें AC हॉल जालां. थिंग जायत पार्टी करूं जाताय. थिंगा फुंगसांव करूं जाताय. तियात्रूय घालूंक जाता. जायत लोक घोडे येना आसलेलो ह्या हॉलांत कित्याक गरम जाता म्हण. आतां ह्या हॉलांत आमी तियात्र दवरला AC जाल म्हूण. मायाचे 30 तारखेर सगळ्यां लागीं मागता 100 रुपया टिकेट. टिकेट इज ओन्ली 100 रुपीज. एसींत येयात आनी बरे भाशेन वांटो घेयात. सांजे 7:30 वाजता May 30th
will be the drama in the new AC hall. Ticket is 100 rupees. फुडल्या आयतारा मिसाची मांडावट करून नोमशेन 6:30, पॅरिशूट 8, कॅटेकिस्टान 9:15, नागाळी केवणे 5:30 वाजता. अल्कोहोलिक अनोनिमस जमात सदांचे पर्यंत 10:30 ते 12 पर्यंत. ग्रेस चर्च शोराव आमी जाणात न्हू, माडेल इगोचे आहा ग्रेस चर्च ग्रासा, तातूंतली फिरगोजकारां आयल्यान तांचें फेस्त फुडल्या आयताराक. ऑन द ओकेजन ऑफ द फीस्ट दे आर ऑर्गनायझींग फिएस्ता दे ग्रासा. फूड स्टॉल आहाय, पॉपअप स्टॉल्स आहात, गेम्स आहात, डान्स परफॉर्मन्स आहा, जायतें. हां, तुमी सगल्यांनी येवचें म्हूण थिंगा कुपनां ओपोवंक केल्यात. कुपन इज ओन्ली 99 रुपीज. 99 रुपीज. 100 रुपीज तुमी चड देखून तेम डिस्कावंट दिला, 99 दवरला. सो तुमी घेवचें म्हूण मागता. येयल्यात काल राती जेन्ना म्हाका फोन येयलो फादर अमेरिकाचो, हांवें नाकूंक केलें ना, यो बाबा यो म्हणलें, कित्याक आमगे लोक कुदार घेयात. तूं म्हटली फादर आमी शोरांव कितकोन वयतलीं फेरया, मातशें वसाय न्हू. आमी हे दीस फेर्यादीचे भोंवपाचे, हिंगाय भोंवय. तें बरें हॉल बांदिलां काजराचें ओपन एअर. जाय तुमगे भुरगीं घोडे हिंगा थिंग हॉल सोदताय, गो दे. फकत फेरी लागत मातशें आडकोड, बट वसाय कोरया. लेट अस एप्रिशिएट ओ फादर अमेरिको. भुरगो पा दिगार थिंगा मुगे बरो फ्रेंड तो इश्ट, ताका एप्रिशिएट कोरया. उमेद हें कित्याक कोता, इल्ली उमेद न्हू जिवी दवरूंक. जायत्यांगे मन फकत ओतमीक कोताय. वी आर डुईंग स्पिरिच्युअल थिंग्स, बट दीस थिंग्स आर ऑल्सो डन सो दॅट enthusiasm remains alive. मातशें आदार दिवया भुरग्यांगे उमेद मोशनो ती येयल्याय बाबी तूं पयसोत. आनी हांव तुमचे पातयेवन हांवें तांकां यो म्हणलां, म्हाका पादिगार परमिशन दिता आसलो एनावन्स कर म्हूण. तुमचेर पातयेवन तुमी तांकां घेतली, आदार कोतेर आनी तुमी वेतली. तिकेट घेवन बेश्टी राव नाकाय, कित्याक तांकां मागीर अरेंजमेंट करून जेवणाचो सगल्यांचो ते प्रमाण ते वस्त करूंक जायो. मातशें तुमी वचात म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सव्यांसो, तुमचे सव्यांसो. पास्कां काळाचो आशिर्वाद घेवन तुमचे तकले बागुयात. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरूं. आमेन. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमोर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं. आमेन. भावार्था वरवीं जेजू बराबर पवित्रान तुमी पुनर्जीवन जाल्यान आतां तुमचें जिवीत सारकें नव्यान पवित्र जावन जेजू बराबर स्वर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सगळें सदां आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया. E8 पवित्र सभे पासत पान 801. E8 पेज 81. पवित्र सभे पासत आर्गा तुका बापा, आमच्या गोड्या पासत आर्गा तुका बापा, सगळ्या वांगड्या पासत आर्गा तुका बापा, आर्गा तुका बापा. जेजू आमचो गुरू, जेजूचे शीस आमी, जेजू आमचो गोडी, ताच्यो शेळयो आमी, जेजू आमचे वस्ताद, ताचे जागे आमी, जेजू आमचे वस्ताद, ताचे जागे आमी. पवित्र बेमासो आर्गा तुका बापा, आमच्या गोड्या पासो आर्गा तुका बापा, सगळ्या गोड्या पासो आर्गा तुका बापा, आर्गा तुका बापा.